हाय गाइज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहा? होप सो सगळी बरी आहा. म्हणून आयज हांवें तुमकां पुलाव रेसिपी हाडल्या. आनी पुलाव रेसिपी म्हाका कडेन सुकुरीना फेर्नांडीस तुवें रेसिपी मागलेली. आनी सो सॉरी लेट जालो म्हणून म्हाका रेसिपी हाडपाक. म्हाका टायम मेळो कोण रेसिपी करपाक. आनी ह्या दिसान पुलाव केलोलो पूण म्हाका उगडास ना रिकॉर्ड करपाक, म्हणल्यार प्रोपर म्हाका रिकॉर्डींग करूंक जाय आसलोलें सारकें. सो ताका लागून हांवें मातशें रावलोलें, मातशें किचनाचें मातशें काम आसलो म्हाका, मातशें श्रीकस बी पाकोवपाक जाय आसलो. हाटल्यान मातशें मेळो आसलो, तें म्हळ्यार मेळो म्हळ्यार खूब तेम जालो पेंट मारल्यार आमी. सो ताका लागून हांव मातशें रावलोलें सगळें प्रोपर केले उपरांत हांव किचनान शूट करतलो म्हूण आमगे घरा कुडका. सो ताका लागून लेट जालो. सो तुका सुकुरीना फेर्नांडीस आमगे पुलाव तुका कसो लागलो तो म्हाका कमेंटान सांगा. आनी तुमकां बरो दिसलो जाल्यार तुमकां फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेयर करा. ओके, आनी हो मागीर रेसिपी स्टार्ट करता. पुलाक आमकां कितें कितें लागता ते इनग्रिडियंट सांगता. हेरिटेज तांदूळ घेयले हांवें, कॅरट, ग्रीन पीस, बटर. तुमी बटर यूज करूं जाता, बटर यूज करूं जाता, बटर घाली जाल्यार टेस्ट येता. सो बटर घेयला. तुमी ऑयलूय यूज करूं जाता. कांदो घेयला, कांदो हांवें बारीक चॉप केला. दोन मिरसांगो घेयला, त्यो लांब हाल्यो. सो दोन कुडके करून चार कुडके जाले तेगे मिरसांगो. हेचो हे लिव्स नको एक कितें म्हणटा ते. ओके, मॅगी पांच घेयल्या, लवंगां तिकी आनी ते हें घेयलें. सो ही तुमगे अदमासान तुमी घेवपाचें. ओके, हे इनग्रिडियंट्स आमकां जाय. कशें करता ते दाखयता. बाल्टी घेयलें गरम जावपाक दवरल्या. आनी दोन स्पून बटर घालता. दोन स्पून बटर घायला, दोन स्पून टू एंड हाफ घायला. ओके, आनी इल्लो उडयला. ओके, आतां आतां मेट जावसर घालता. ऑलमोस्ट मेल्ड जालो. सो आतां तितून पयलीं सगळें मागे कांद घालता. कांदो घायल्या उपरांत मिरसांग घालता. बरो करून भाजून घेवपाचो. भाजता तेन्ना हांवें सगळे ते मसाले कितें घेयले पळय, हे सगळे मसाले ते घालता. ते मसाले बारा बरू घायले हांवें, ते मातशे भाजून घेता. हे स्टेजीचेर तुमकां आनीक बटर थोडोसो उणको असो दिसता न्हू जाल्यार बटर घालूं जाता. हांव इल्लोसो बटर उडयता आनी एक स्पून ऑयल घालता मातशें चोय. उल्ली बटरानूय तुमी करूंक जाता. मातशें भाजून येवपाक जाय न्हू, ताका लागून इल्लें बटर आनी इल्लें तेल घायलां भाजून येवपाक. त्यो स्लो फ्लेमीचेर मातशें दवरता. मातशें दोन मिनटान जालें म्हाजें हें. आतां ग्रीन पीस, कॅरट. तुमी कोलो चोरुसांचो बी करतले आतां चोरुसां नाजाल्यार चिकन बी आतां एड करूंक जाता, नाजाल्यार सुंगटां बी जाल्यार आतां एड करूंक जाता. वॅज केला. मातशें दवरता. उदीक घालता न्हू, उदीक हांव सद्दां गरम उदीक घालता, तोंड उदीक घालना, गरम उदीक घालता. ओके, हांवें गरम करून उदीक दवरलो आहा केटलार, तितून गरम उदीक घालतलें. ओके, गरम उदीक घायलोलें आनी मातशें वगत दवरलो खतखत येवपाक. तो खतखत येयलो न्हू, सो आतां तांदूळ घालता. तितून हांवें मॅगी घायला आनी आतां एक स्टर मारता आनी मागीर तापोवन दवरता. सो ऑलमोस्ट हें जालां, शिजपाक जाता, शिजला, शिजपाक मातशें रस्तो रेडी जातलो.
वाय चोपा जाता आमगे लाव रेडी आ सो आमगेलो पुलाव रेडी आहा आनी सगले हें घेयलेलें न्हू सो रोमा बायन बरो येता पुलावाचो आयज कुरिना म्हगे पुलावाची रेसिपी तुका कशी दिसोली बरी दिसोली लायक जाली जाल्यार म्हाका मनान सांगा तुमचे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेयर करा आनी डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब एंड सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग Mama looking, mama looking. Hey, daddy, chai-chai. Chai-chai. लाला तो चलयत चोया कसो ड्रायव्हिंग सायकल चोया चलयत कसो गो पाय पाव नाय ते गेले चोया कितू मस्त करता चोया तो नी सायकल हाडले पाय पाव नाय Yes, yes, yes. Dancing, dancing, dancing. Yes.